मोगाचे इश्टादू आमी साडेकाळाच्या 8 आयतारान आमी भितर सरल्यात आनी ह्याच आयताराक आमकां विशय आसा तो म्हणल्यार बरोवन उंतल्या काळजांतल्यान तोंड उलयता। आनी हो विशय भाव भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपांत आनी दुसऱ्या वाचपांत आनी आयच्या शुभ वर्तमान ह्या विशया प्रमाणे आमकां ही आयची वाचपां दिल्लीं आसात। आयचें पयलें वाचप आमकां म्हणटा आमच्या उतरा प्रमाणे आमचो स्वभाव दर एकल्याक कोडीत जाता। आयचें दुसरें वाचप आमकां सांगता तें म्हणल्यार मन्नाचेर भस्म करून आमकां जैत केली। आनी आयचें तिसरें वाचप जें शुभ वर्तमान आसा तें आमकां कोडीत कोत्ता तें म्हणल्यार आमी खूद आमच्या जिविताच्या करण्याचेर आमी नदर मारून मागीर आमी दुसऱ्यांचेर आमी बोटां दाखोवन वो तांच्या जिविताचेर नदर मारूंक आमकां गरज आसा। आयच्या दिसाक होच विशय फुडें वतना ल्हानशी गोत याज्ञिका सवे जाल्ली तुमकां सांगूंक सोदतां। एक फावटी एक याज्ञीक प्लेनार आपलो प्रवेश कोत्तालो आनी जेन्ना हो प्रवेश कोत्ताना अवचितूच ताच्या कुशीक ताणें एकल्या दादल्याक पडयलें आनी दादल्याक पडोवन ताणें चिंतलें जी आपली लॅगेज आसा आपलें सामान आसा तें घोडये तो चोरून व्हरतलो। देखून तो वचून प्लेनाच्या जे ऑथॉरिटी आसात तांकां मेळ्ळो त्या अधिकाऱ्यांक मेळ्ळ्या उपरांत तांकां सांगलें म्हज्या सायडीन आसा म्हाका दिसता तो चोर म्हणून देखूनच म्हजी जी सामान आसा ताका हांव लॉक करूंक सोदतां। आनी तेन्नाच ते अधिकार आसात ताणें येवन म्हणलें जाणा तूं फादर ह्या थोड्याच वेळा फाटीं जेन्ना हो दुसरो दादलो येवन आमकां सांगूंक लागलो जे तुज्या सायडीन आसा तांकां याज्ञीक म्हणून खबर नासलेली पूण ताकाय दिसलो तूं घडये ताजें सामान चोरतलो म्हणून ताणें आपलें सामान लॉक करून घेतलां। वयमीच्या भाव भयणीनो ही गोत जायते फावटी आमचे सवे जाता रुपाक पडोवन आमी दुसऱ्याचेर आपली जोडटी मारतात। ही म्हजी आनी तुमची गोत जायते फावटी जाल्ली आसा रुपाक पडोवन आमी घडये दुसऱ्या सवे आमची वागणूक दाखयतात। ही आमची गोत जायते फावटी संवसारी यात्रा करतना जाल्ली आसा। ओय म्हज्या इश्टांनो आमी आमच्या जिविताचेर नदर मारतना पयले सुवातेर आमी तर आमच्या जिविताची बदलणी करतली जाल्यार पयले सुवातेर आमच्या जिवितान आमी देवाच्या उतराक मान दिवंक पयली वस्त आमकां उलो मारता। पयले सुवातेर देवाच्या उतराक आमी मान दिवया। जायते फावटी आमच्या उतरा प्रमाणे आनी आमच्या कर्तुबा प्रमाणे आमी दुसऱ्याचेर जोडटी मारतात जाल्यार आयच्या दिसाक आमी पयले सुवातेर देवाच्या उतराक मान दिवंक आमकां कृपा मागुया। दुसरे सुवातेर आमच्या जिविताची बदलणी आनी नवसणी जातली जाल्यार देवाचें उतर आमच्या काळजान आनी आमच्या मनान रिगोवंक गरज आसा। दर दिसाक आमची पावलां तर उजवाडाची पावलां जातलीं जाल्यार आमकां भाव भयणीनो आमी देवाचें उतर आमच्या काळजान आनी आमच्या मनान रिगोवंक गरज आसा। ही जावन आसा दुसरी वस्त आमच्या जिवितान आमकां लागू जाता। आयच्या दिसाक एक घडणेंत आयकला ते प्रमाणे आनी वाचपांनी पयल्या वाचपांत आयकला ते प्रमाणे निमाणी वस्त सांगूंक सोदतां ती म्हणल्यार जेन्ना आमी देवाचें उतर आमच्या जिवितान घातात तेन्नाच भाव भयणीनो आमी दुसऱ्याचेर जोडटी मारूंक न्हय पूण खूद आमच्या जिविताची कर्तुबां आमी बदलूंक पावतात। जाल्यार मागुया देवाचें उतर आमच्या जिवितांत घालून आमचें रूप आमचें जिवीत बदलूंक आनी तेन्नाच भाव भयणीनो जेन्ना आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारतली आनी आमच्या जिविताची बदलणी आमी करतली तेन्नाच हें देवाचें उतर आमच्या वेव्हारांत घालून आमच्या बऱ्या कर्तुबांनी घालून आमी घडये हेच देवाच्या उतरा प्रमाणे आमच्या जिविताची पावलां ताजेच वाटेन आमी मारूंक पावतली। जाल्यार हीच कृपा आमकां दर एकल्याक मारुया आनी आमी दुसऱ्याचेर आमी जोडटी मारूंक न्हय पूण देवाचें उतर आमच्या जिवितांत घालून आमच्या जिविताची बदलणी आनी नवसणी करूंक आमकां धीर आनी बळ मागुया।